हाय रुई कोयलो कोंकणी उलोय लंडन फुलोय कविता कावड्या कित्याक येताय दारार. कावड्या मामा सुकण्या भितर काळो कीट सकाळ फुडें दारार येवन खाता आमचें शीत. कावड्या मामा आंग तुजें शिरशिरलोलें मुरगोटून उठ्ठा तेन्ना सुरू पायेन भरलोलें. कावड्या मामा सुकण्या भितर काळो कीट सकाळ फुडें दारार येवन खाता आमचें शीत. कावड्या मामा आंग तुजें शिरशिरलोलें मुरगोटून उठ्ठा तेन्ना सुरू पायेन भरलोलें. लोजें नाका आमच्या उमरार येवकार दिता आमची फामिली वांगडी तुज्या मोगान पडटा. लोजें नाका सुर्याच्या किरणांनी तूं जगजगता काळो जाल्यार कितें जालें शीर तुका आसा. लोजें नाका आमच्या उमऱ्यार येवकार दिता आमची फामिली वांगडी तुज्या मोगान पडटा. लोजें नाका सुर्याच्या किरणांनी तूं जगजगता काळो जाल्यार कितें जालें शीर तुका आसा. कावड्या बाबा फॅशीन काडी जाल्या पडून तुज्या आंगार काळें खोमीस. कावड्या बाबा कलाकारांक काडी न्हेसतात सुकणी पासून सांबाळतात आपलें जिविताचें शिस्त. कावड्या बाबा फॅशीन काडी जाल्या पडून तुज्या आंगार काळें खोमीस. कावड्या बाबा कलाकारांक काडी न्हेसतात सुकणी पासून सांबाळतात आपलें जिविताचें शिस्त. कावड्या मोगा कसलो निरोप घेवन आयला सदांच तुजी वाट पळयता आमच्या मोगाच्या मोरा. कावड्या मोगा कित्याक उशीर जाला एक दीस आयलो ना जाल्यार उसांबोडाय आयल्या घरा. कावड्या मोगा कसलो निरोप घेवन आयला सदांच तुजी वाट पळयता आमच्या मोगाच्या मोरा. कावड्या मोगा कित्याक उशीर जाला एक दीस आयलो ना जाल्यार उसांबोडाय आयल्या घरा. बुशां आमगेल्या कितलो हुशार तुजो तकलो गिन्यान पडून मुरगोटा काळीज आमच्या तोंडार. बुशां आमगेल्या वाकांडांत लोक गांवचो उदक पिवंक घातलो फातर बुडकुल्यांत. बुशां आमगेल्या कितलो हुशार तुजो तकलो गिन्यान पडून मुरगोटा काळीज आमच्या तोंडार. बुशां